भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. मातेवाप्रमाणे शुभवार्तान 22:4 वोल्ट एक घडी म्हज्या फाटल्यान वडाताळान उत्साहान आमी म्हणया कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन देव आसा. आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितालो. देव आपल्या दुतांक तुजे विशय ताकीद देव दितालो. आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितालो. देव आपल्या दुतांक तुजे विशय ताकीद आनी दितालो. तुजे पांय फातरां आदाळनाशे. आणि तुझे पाय फातराक आनी आदाळनाशे. तुजो पांय फातरां आदाळनाशे. आणि तुझो पाय फातराक आपल्या आदाळनाशे. हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. आपल्या हातांनी ते तुका सांभाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. जेजून ताका जाप दिली. हेय बरोवन आसा. हेय बरोवन आसा. हेय बरोवन आसा. हेय बरोवन आसा. सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका. सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो. आणि संसाराचे सौ राज्य ताचे वैभव समेत दाखोवन म्हणालो. आणि संसाराचे सर राज्य ताचे वैभव समेत दाखोवन म्हणालो. म्हज्या पांयाक पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार म्हज्या पांयां पडून म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हे सगळे तुका दितालो. हांव हे सगळे तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हणलें. तेदवा जेजून म्हणलें. तेदवा जेजून म्हणलें तेदवा जेजून सल हांगाचो सैताना. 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 पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. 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 सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्परा तुज्या
देवाक आराधन कर सर्वेस्परा तुझ्या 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 देवाक आराधन सर्वेस्परा कर तुझ्या देवाक आराधन कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन त्याची कर एकल्याची मात्र सेवा कर त्याच्या एकल्याची मात्र सेवा कर त्याच्या एकल्याची मात्र सेवा कर त्याच्या एकल्याची मात्र सेवा सर्वेस्परा कर तुझ्या देवाक आराधन कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक त्याची आराधन कर एकल्याची मात्र सेवा कर त्याच्या एकल्याची मात्र सेवा कर बघाच्या भाऊ बहिणीनो आयसो दीस आमचं जण एकला असो एक आशीर्वाद असो बेसम असो कृपे असो देव आमकां चलून वर्सो दीस समधी देवसार बायबलाची कोटेशन घेऊनच जेजू लागी आयलो जाल्यार जेजू त्याच कोटेशनावर परतून स्थिर रावन परतून देवसराक थंयतर म्हणटा की प्रत्येक तर तेदवा जेजून म्हळें चल हांगासो सैताना आज म्हज्या मोगाचेर विंगड तशी ह्या मंगळाचे सतंत्य समा अडकळ्यो अडचण्यो हिराराय बेसराय अस्कतकाय नाका जाल्ले पण आमच्या जिवितान येवंक फुडो जाल्यार आमी एका निसादवाचे आराधन करता जाल्यार ते देवा ते एक सव रावता वयसला ते देवा ते बळवंत सव रावता वयसला खंयची सकत आज आमचेर जैत व्हरूंक जावचें ना कित्याक आमचो देव आमचो स्वामी आमच्या सांगात आसा दोन्ही हात आमचे उक्ते दवरया सगळे सांगाता म्हणून अशे उसाळणी कर म्हणया सर्वेस्परा तुझ्या देवा आराधन कर ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर जिबेन उसान माग्या सगळे उसान अशे म्हणया की सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणया मी सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताच्या एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा हालेलुया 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 सोम्या जेजू सोम्या या जेजू सकाळच्या वेळार या सकाळीच्या हांव वेळार तुका आराधन करता हांव तुका आराधन करता हांव तुका स्तुती करता हांव तुका स्तुती करता हांव तुका वाकणटा हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिन वाजता हांव तुका दिन वाजता हांव तुका स्तुती करता हांव तुका स्तुती करता सोम्या जेजू सोम्या तू जेजू विस्वासी तू विश्वासी तू दयाळ तू दयाळ तू काकुळदार तू काकुळदार तू मोगाळ तू मोगाळ सोम्या जेजू सोम्या जेजू काळजा तावन काळजा तावन या दिसा या दिसा तुका आराधन करूक तुका आराधन तुका करूक स्तुती करूक तुका स्तुती म्हाका करूक आदार दी म्हाका आदार म्हाका दी बळ दी म्हाका बळ म्हाका दी कृपा दी म्हाका कृपा दी सेकंड क्रोनिकल चॅप्टर 7 वर्स 14 म्हज्या फाटल्यान उडातला म्हणा आणि ज्या लोकांचेर आणि ज्या लोकांचे आणि ज्या लोकांचेर आणि ज्या लोकांचे म्हजे नाव उलो मारला मुझे नाव उलो मारला म्हजे नाव उलो मारला मुझे नाव उलो मारला तो लोक घालतो जायत जाल्यार तो लोक खालतो जायत जाल्यार तो लोक घालतो जायत जाल्यार तो लोक खालतो जायत तो जाल्यार लोक घालतो जायत जाल्यार तो लोक खालतो जायत तो लोक जाल्यार घालतो जायत जाल्यार तो लोक खालतो जायत म्हजे लगी मागीत जाल्यार मुझे लगी मागीत म्हजे लगी मागीत जाल्यार मुझे लगी मागीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हजे लगी मागात जाल्यार मुझे लगी मागात जाल्यार म्हजे लगी मागात जाल्यार मुझे लगी मागात जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार म्हाका सोदीत जाल्यार आनी आपल्यो खोटो वाटो सांटी जाल्यार आणि आपल्यो खोटो वाटो सांटी आनी आपल्यो खोटो वाटो सांटी जाल्यार आणि आपल्यो खोटो वाटो सांटी हांव सर्गार तावन तांकां आयकतलो हांव सर्गात हांव तांकां आयकतलो हांव सर्गार तावन तांकां आयकतलो हांव सर्गात हांव तांकां आयकतलो हांव सर्गार तावन तांकां आयकतलो हांव सर्गात हांव तांकां हांव आयकतलो सर्गार तावन तांकां आयकतलो हांव सर्गात हांव तांकां हांव सर्गार तावन तांकां
तांकां आयकतलो हांव सर्गांत तांकां आनी तांकां आयकतलो बक्षितलो आनी तांकां आनी बक्षितलो तांकां बक्षितलो आनी तांकां आनी बक्षितलो तांकां बक्षितलो आनी तांकां आनी बक्षितलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी तांचो करतलो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी करतलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी करतलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी करतलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी करतलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो आनी करतलो तांचो देश पिडेंतलो बरो करतलो आनी तांचो देश पिडेंतलो बरो Deuteronomy करतलो chapter 28 verse 12 सर्वेस पर भरपूर दिरव्यानी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी हे भरलेले उतार वाचा एकामेका हर एक उतर लिंक आसा म्हज्या मगाच्यानो हांव तांचो देश बरो करतलो तांकां पिडेंत निवारतलो ती खालती जातीत वयसला वायटाक पाठ करतात वयसला देवसराच्या संकटांत सुटका जोड घेतात वयसला म्हजें नांव उलो मारतात वयसला आज सगळ्यांक हांव आशिर्वादांनी आनी बेसवानी भरतलो आता Deuteronomy 28 verse 12 सगळे उत्साहाने म्हणया सर्वेस पर भरपूर दिरव्यानी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिरव्यानी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिरव्यानी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी आपले भरलेले आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपले आकाशाचे घर उक्ते आपले करतलो आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो आयचे भिया नाकात खावचे नाकात प्रत्येक देव पहिले आज आमकां जणेकला आपयते आसा फर्स्ट आमी खालती जावच्या खातीर प्रत्येक तरान आमी आज समाधानान जियेची जाल्यार आमी खालती जावंक जाय आमी खालती आनी बळी जावंक जाय आमी दयाळी जावंक जाय प्रत्येक हट्टदान बसतली मात्र नाही की हर एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवसरा इडे दिन आसतना सोम्याच्या मोगातय एक जावन रावचेत असते आमी जावंक जाय त्या खातीर पहिले उतार म्हणटा की जर तुम्ही खालती जाते जाल्यार खालती जाता जाल्यार आनी वायटाक सांडशात जाल्यार आनी सगळे खोटे वाटी खोटे साल आज सगळे पाठ करशात जाल्यार हांव सरकार तावन तुमकां बक्षितलो तुमचो ताळो आयकतलो मात्र नाही की तुमचो देश पिडेंतलो बरो करतलो पिडेंतलो बरो करतलो तुझ्या घराबे पिडेंतले बरे करतलो मात्र नाही जे कितें तुजेर आयला ते सगळे पयस वतले म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी मागता आसतना पहिले आमी खालती जावया मागीर आयचे सकाळीच्या वेळार आयचो दीस एक विशेष दीस जावन आसा अपूर्वेचो दीस देवान अनेक दीस आमकां दिला त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक अर्घ दिवंक जाय परतून आमी Deuteronomy chapter 28 verse 12 विस्वासान पवट्टान उसान म्हणया सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी सर्वेस भरलेले पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले सर्वेस पर भरपूर दिव्यांनी आपले भरलेले आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपले आकाशाचे घर उक्ते आपले करतलो आकाशाचे घर उक्ते करतलो आपले आकाशाचे घर उक्ते तुझ्या करतलो भुईंग फवत्या काळात पावस दितलो तुझ्या भुईंग फावत्या काळार पावस दितलो तुझ्या भुईंग फवत्या काळात पावस दितलो तुझ्या भुईंग फावत्या काळार पावस आणि दितलो तुम्ही हाती घेतल्या आणि तुळे हाती आणि घेतल्या तुम्ही हाती घेतल्या आणि तुळे हाती सोर घेतल्या कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद आणि घालतलो तुम्ही हाती घेतल्या आणि तुळे हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो आपलो आशीर्वाद घालतलो आपलो आशीर्वाद घालतलो हालेलुया हालेलुया पळय म्हजे देव अनेक बसवणी दिता प्रत्येक तना आज खालती जाता जाल्यार आज वाईट पाठ करता जाल्यार खोट्या चालीत सुटका आमी जोड घेता जाल्यार बरो कुंभसर जावन पश्चाताप करता जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू कुंभसराची सकत म्हज्या मोगाचे न्हू आमी केन्ना पश्चाताप करता रिपेंटन्स करता सगळें आमी कन्फेस करता त्या वेळा देव आमचे दयाळ असो जाता मात्र न्ही ताची अगणीत काकूत आमचेर वतयता म्हज्या मोगाचे थोड्या पोटी आमकां जायना जायती संवय सोडून बरो कुंभसार जावया बसच्या सोम्या सांगाता सोम्या ही म्हजी अस्कत काय ह्या अस्कत सांपोड नसा तुवें म्हाका सुटका आनी सडवण लाभयचे देव म्हणटा की सरकार तावन हांव तुजो ताळो आयकतलो मात्र न्ही हांव तुका बक्षितलो तुजो देश पिडेंतलो निवारतलो तुजो गांव तुजें घर हांव पिडेंतलो निवारतलो मात्र न्ही तुका अनेक वाट हांव दाखयतलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हे सकाळीच्या वेळार देवाच्या उतराचे भरोसो दवरूंक जाय देवाच्या उतराचे पातळी दवरूंक जाय देवाच्या उतराचे विस्वास दवरूंक जाय हो दीस आमी आराम करता आसतना भोव अपुर्बायेन देवाचे उतर आमी वाचला कंडिशन कितें देवाची आनी देव कितलो मोगाळ कितलो दयाळ कितलो काकोदार म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचे न्हू एका भावान
आपल्या जिविताची टेस्टिमनी दिली. 23 years बेपत्यापणाची जीवन आसलो. 23 years. ब्रदर, एकच म्हणजे जिवितां व्हडले समस्या, पयशे असले, रिस्क असली, बिजनेस असा, एवरी डे सांजे हांव पियेता आनी टायट जाता. एक समस्येक म्हज्या जिवितांत अशें सतोन आसलें की म्हज्या दुवेक कितले सोदल्यारी सैरीक मेळना जाली. पळय देवाची मांडावळ, कितले सोदले. भुरगे बरे तालेंतवंत भुरगे, बरे आनी तूं कामार आसा, हांकां जाय जाली ग्रेस्क आसा. एकलेच भुरगे, तूं आपल्या बापाक इतलो मोग करता की बापय दुवेक इतलो मोग करता की म्हज्या मोगाचे न्हू बापायक सोडून दूर रावना, दुवेक सोडून बापाय रावना. म्हज्या मोगाचे तितलो तांचे मदें मोग आसलो. आनी लास्ट ह्या कुटुंबाक ह्या मागण्याचे दनपराचे आराधनाचे लिंक मेळ्ळे आनी ह्या तुवेन आवयन कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. बापायक इतल्या मागण्याची इतली संवय नातली जाल्यार एक दीस तूं म्हणाले डाडा ह्या दनपराच्या मागण्यात हांवें भाग घेवं. 3 वरांच्या मागण्यात कितें तरी देव आमच्या जिवितांत अचापा करतालो. आनी तुवेच्या उतराक खाल जावन ह्या भावान ह्या मागण्यान भाग घेवंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू 18 दिसांक एक्झॅक्टली 18 दिसांनी एक दीस हांगा स्टेज तावन म्हणूंक लागलें की आज तूं पवित्रपणान जियेते वयसला, वायटा पाठ करते वयसला, तूं खंय स्टक जालें त्या वाटेंत देव तुका भायर काडटलो. मात्र न्ही तुवें हाता गेल्लें काम तें पोता पावयतलो. त्या दीस ते उतार त्या भावाक लागले. पळया 22-23 वर्सां बेपतेपणां आसलो. जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू बायबल वाचतलो, जावं फुरो इल्लेशे मागणे करतलो. जावं फुरो 23 वर्सां उपरांत एक देवाचे उतार ताच्या भितर रिगोवंक सुरू जालें. भितरल्यान हुलोप येवंक सुरू जालें, कितेंय जावंक सुरू जालें. आनी तो बसल्या थंयच धरणे तो शेवटालो. आनी क्विकली डॉक्टर आपयले आनी हॉस्पिटलाक व्हेले. म्हज्या मोगाचे अँब्युलन्स आपयले, डॉक्टर हॉस्पिटलाक व्हेले. म्हज्या मोगाचे डॉक्टर म्हणे एक्झॅक्टली सगळें सारकें आसा, कांयच प्रॉब्लेम ना, कांयच प्रॉब्लेम ना. जाल्यार तें कितें जातें आसा, सगळे हात पांय कामते आसात, वॉमीट कंटिन्यू ओंगून जाते आसा, कंटिन्यू ओंगते आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू जाल्यार तूं म्हणाले आमकां घरा व्हरूंक नाका, डाडाक एडमीट करूंक जाय. 2 दीस एडमीट केले. म्हज्या मोगाचे न्हू 2 दिसां ताणें कंटिन्यू ह्या मागण्यान भाग घेतले. मागण्यान भाग घेता पळय उतार कितले पदवेचे. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार कितले बळवंत जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक देवाचे उतर आयकते रावलो. सकाळी मागणें आयकले, दनपरां मागणें आयकले आनी फाटलो व्हिडिओ सगळे ताणें आयकूंक सुरू केले. फाटलो व्हिडिओ आयकूंक सुरू केले. सकाळचे रायज विथ जिजस म्हणले मागणे युथाचे तेय आयकले. सगळे मागणे ते आयकूंक सुरू केले. म्हज्या मोगाचे न्हू हे 2 दीस हॉस्पिटलांत त्या जिवितांत परिवर्तन घडलें. आनी त्या दीस हॉस्पिटलांत हांव घरा येता आसतना भुरग्याक आनी बायलेक म्हणालो रुबी 23 वर्सां बेपत्यापणांत वारी हांवें तुमकां सतयलां, हांवें सुखां धरलां. म्हाका बक्षिया आज जावन हांव सोरो पियेना आनी म्हाका सोरो नाका. कंप्लिटली चेंज. हर एक दीस मिस सुरू केलें तेणें. हर एक दीस मागणे करून सुरू केलें त्या कुटुंबांनी. म्हज्या मोगाचे न्हू 3.5 म्हयन्या भितर तुवें पारगांवांतली बऱ्यांतली बरी सैरीक मेळ्ळी. आज हे भुरगे काजार जावन पारगांवांत सटल जाला. मात्र न्ही देवान तांच्या कुटुंबाचेर वर्ती आशिर्वादां वतयला. म्हज्या मोगाचे न्हू उतार देवाची, उतार जिवे, उतार क्रियात्मक जावन आसा. त्या खातीर ह्या उतार आमकां अशें म्हणटा की अपुर्बायन Acts of Apostles chapter 2 verse 37 धर्मचिकृत्यांत 22:2 आणि 7 उतार एक आमी अशें आयकुया. ही उतरां आयकतस तांची काळजां सिंदिल्ल्या बरी जाली. कोणाक पेद्रू प्रसंग करताना म्हज्या मोगाचे न्हू पेद्रूच्या तोंडांत ती उतरां प्रत्येकदा सगळ्या लोकांच्या काळजां भितर सत आसतना तांची काळजां सिंदिल्ल्या बरी जाली. तांची भितर परिवर्तन येवंक सुरू जालें. वायट फाट करून ताणें सुरू केलें. परतून मुखार वचया आमी. आनी पेद्रो लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं ताणें अशें विचारलें, भावानो तर आमी कितें करी जाय. हर एक दिसा विचारूंक जाय. सम्या तुजें उतर आमी आयकते आसा. आमी कितें करूंक जाय. सम्या म्हजी जिवितांत कोर्ट केस आसा, ती म्हाका सोडूंक जायना. आमी कितें करचें सम्या प्लीज सम्या म्हजें काळजी बदली सम्या, म्हाका परिवर्तन कर सम्या हांव हट्टी आसा. हांवें कितें करचें सम्या म्हजें हट सोडीचें जाला. तुवेंच म्हज्या आदारा पावचें सम्या हांव बेपत्यापणान आसा. हांवें कितें करचें सम्या. जितून बेपत्यापण सोड सम्या, तुवें म्हाका आदार दिचें सम्या. हांव 15 वर्सां 18 वर्सां हांव बेपत्यापणान आसा. तुवें म्हाका आदार दिचें सम्या.
आज हांवें कितें करीची तुम्ही गोबायला झगडटा आसात विंगड जाते आसात विंगड आसात राजी जाया एक जाया सासीची बी सोड घ्या सासीची बी सोड घ्या म्हज्या मोगाचेर आज जण एकल्याले देव उलयता आसा जण एकल्याले हांवें कितें करीचें सुम्या आज पितीसपणा वळख जायनाका पितीसपणाचे पातयेणी दवरनाका हांव तुजो देव सगळ्या तुझ्या काळजान सगळ्या तुझ्या आत्म्यान सगळ्या तुझ्या सत्तेन म्हाका एकल्याक आराधन कर तुझ्या वेळार हांव तुका उंच मारतलो तुझ्या समस्या तुका परिहार करतलो संकटांत सोडयतलो आज म्हज्या मोगान तूं एक सा म्हज्या मोगान तूं एक सा हर एक घडी देव मनशा लागीं उलयता प्रत्येक जण मुखार आमी तवळ पेद्रून तांकां बाबानू तर आमी कितें करीत जाय 38 तवळ पेद्रून तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा तवळ पेद्रून जण एकला अशें जाप दिली पाताक रडा पाताक रडा आतांच आमी वाचले सेकंड क्रोनिकलान पाताक रडा पाताक आमकां अडकळ्यान घालता पाताक आमकां सांपडयता पाताक आमकां वायटावन पावयता पाताक म्हज्या मोगाचेर देवाच्या मोगा ब्लॉक करून दवरता आमी हाता गेल्ली कामां स्टक जायशें करता म्हज्या मोगाचेर म्हाका कळीत आसा कितली भाव भयणी म्हणटात आमकां कितेंय केलां आमचे भितर खंयची बंदपास आसा पुर्वजो शिराप आसा कितें आसा पयलें म्हज्या मोगाचेर आमचे भितर आडे पाताक ही संवय काडून भायर तयार आसा की आज प्रत्येक तरां पेद्रूचो संदेश अशें आसा की तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोगसाणे जोडच्या जेजू क्रिस्ताच्या नामी पवित्र स्थान घेवन तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटाले पवित्र आत्म्याचे देणे जाण एकल्या आमकां मेळ्ळा बाप्तिस्माद्वारी हर एकला पवित्र देणे बाप्तिस्माद्वारी आमकां मेळ्ळा तो पवित्र आत्मा शिकयता तो पवित्र लीड करता तो पवित्र गाईड करता तो पवित्र तुजेर उलयता आसा तो पवित्र साताच्या वटेन चलयता आसा तुका जाल्यार ह्या संवसाराच्या आत्म्याचो तळ आमी आयकते ना गी ह्या संवसाराच्या आत्म्याच्या कुडीच्या कुशालकायेन संवसाराच्या ओडणेन वायट सांकळेन आमी सांपोवन आमची बीत आमी पाड करते ना गी तर म्हज्या मोगाच्या आमची वाट्यो आज आमच्या पातकातून ब्लॉक करत आयजाया 59 वर्स 1-2 एकडे वाचच्या आमी इजाया प्रवक्ते पुस्तकांत 20:50-9 ओल्ड 1-2 अशें म्हणटा की लास्ट 7 म्हयन्या पयले एक तरणाटो हांगा बँड्रा मागण्याक आयिल्लो तो तरणाटो अशें म्हणा लागलो की ब्रदर हांवें 7 कडेन इंटरव्यू दिला 7 कडेन एकी कडची म्हाका विजा येना कित्याक म्हण म्हाका समजना ब्रदर प्लीज माग हांवें इतलेंच म्हणलें एक काम कर वच एक दाबोर आश्रम इंग्लीश रिटेड आनी भाग्य कन्फेशन पाताक रड तुजे पाताक तुका ब्लॉक करते आसा तुजे आज सिक्युरिट्यो तुका ब्लॉक करते आसा हर एक स्वरूपे दिसते ब्लॉक करते आसा आज खंयची वायट वाट धरली तुका ब्लॉक करते आसा देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना लूक 1:37 जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 लूक चॅप्टर 1 वर्स 37 Jeremiah chapter 32 verse 27 तिनी कोटेशन आज बरोवन घ्या परतून म्हणटा हांगा स्क्रीनार घालता Jeremiah chapter 32 verse 27 Luke chapter 1 verse 37 Job chapter 42 verse 2 तीन कोटेशन बरयकन वाचया देवाक साध्य म्हणलें कितेंच ना सर्वसंगती देवाक साध्य जावन आसा बाबा हे रितीरे द्वारी तुजे सगळे जिवीत उक्ते जातले ब्रदर ना म्हाका कोणी पुर्वजांचो इतलो शिराप तुजेर पडला म्हणला आनी कितें म्हणला आनी कोणें म्हणला आमचे रावचे घर ते सारकें ना वास्तू दोश आसा म्हणला ते सोडून वचचें म्हणला बाबा कितेंय आसूं पयलें तूं रितीर कर कन्फेशन कर तेच्या मागीर पळय जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 3 फर्स्ट प्रॉमिस जिवितांत देव पूर्ण करतलो जोशुआ 1:3 दुसरे प्रॉमिसेस हे बरोवन घ्या बरयकन जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5 बरयकन आयका कित्याक म्हळ्यार तूं जिवंत आसा सर खंयची सका तूं आडूंक जावचें ना तिसरे प्रॉमिसेस जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 9 तूं खंय गेल्यार तुजो देव तुज्या सांगात आसतलो चौथे प्रॉमिसेस जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 8 धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या जिबेर दवर पळय तूं हर एक दिसा डिट्रोनॉमी 28 वर्स 12 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 तुवें हातांत घेतल्या सर कामाचेर देव आशिर्वाद करता एक रितीरे गेलो रितीरे जावन तुज्या प्रेसांत जमो ते गायलो ताचे मुक्कामळ परत जालताले
तो म्हणाला ब्रदर कितले म्हज्या मोतीत असले ताणी केला हाणी केला ते हे जायते रटावळी असले म्हज्या मोतीत जेजू सगळे आपणाचेर घेतले ब्रदर बुधवार एनॉयटिंग मागण्याच्या वेळा म्हजें नांव उलोवकन जेजू म्हणा लागलो की स्वयं सो नांव उलोवकन जेजू म्हणा लागलो की पुता हांव तुजो मोग करता हांवें जेजू आराधनांत रुपी पळयला ब्रदर दुसरें म्हाका कांयच नाका म्हज्या मोगाचेर थोड्याच दिसांनी हो भुरगो पारगांवाच्या विजार पारगांवांत गेलो मात्र न्ही बऱ्या हुद्द्यार हो भुरगो पावलो कितली टेस्टिमोनी आमच्या मुखार आसा कोणा द्वारे प्रकाशा द्वारे नाही म्हज्या मोगाचेर ओन्ली वर्ड ऑफ गॉड उतार मग सुटका लाभयता त्या खातीर पळय ऍक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 3 वर्स 6 पळया धर्मच्या कृत्यान 23 वर्स 6 आमकां आपुरबायन उतार अशें म्हणटा की तेदवा पेद्रून ताका म्हळे रुपे आनी भांगार आमच्या लागीं ना प्रत्येक तरा थोड्या व्यक्तीक तो कितेंय पेद्रू आज कितें दिता म्हूण वेट करून रावलो सांफरो आनी पेद्रूक आनी जुवां पळयता रावलो सांफरो म्हज्या मोगाचेर पेद्रू म्हणटा की रुपे आनी भांगार आमच्या लागीं ना मुखार पूण जे कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका ते आज हांव तुका दिता नासरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नासरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक दीस आमचे कितें आसा हांवें जेजूच्या मोगाचो अनुभव करून घेतलो 3 म्हयने म्हज्या मोगाचेर सुमार 92 नायट्स जेजूच्या दैवीक उतराचो अनुभव करून घेतलो दैवी शक्तीचो अनुभव करून घेतलो त्या खातीर हर एक दिसा सकाळी दनपरां सांजेर म्हणल्यार बरी देवाचे उतार आमी दिवंक शकता कित्याक म्हणल्यार त्या उतरांत सकत त्या उतराचो पदवी त्या उतराचो बरेपण त्या उतराचो गुण जावचे सकत त्या उतराचो पिडा बरी जावची पदवी म्हज्या मोगाचेर आज म्हज्या मोगाचेर हांवें आनी तुवें ते उतार अनुभव करीचे आमचे भितर परिवर्तन जायचे त्या उतरान बळवंत जायचे ते उतार तुज्या घोवाक तुज्या बायलेक तुज्या पुताक तुज्या धुवेक तुज्या नात्रांक तुज्या आवयक तुज्या बापायक तुज्या भावाक तुज्या भयणीक शेजारा जणेकल्या ते उतार प्राप्त जायचे म्हज्या मोगाचेर त्या उतरां सगळी बनपसत सुटका आमकां प्राप्त जाता प्रत्येक तरां पेद्रू म्हणटा की रुपये ना भांगार ना शेकील ना कांय ना जाल्यार आमचेर एक आसा एक नासरांतलो जेजू मरण पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या मदें आसा ह्या नांवान आज हांव सांगता उठ घे तुज्या हातांत आनी चल तुज्या घरा पेद्रूच्या तुज्या हाताक धरून ताका उठयलो आनी थोडो व्यक्ती उबे रावंक लागलो तर म्हज्या मोगाचेर पेद्रूच्या जिबेंतल्यान भायर सरची एक उतार जेजू नासराताच्या नांवान जेजू सर्वंदराच्या नांवान कितल्या फुडें नांव हांव उसारतें आसा कितल्या फुडें नांव उसारतें आसा ताचे वयल्यान नेगेटिव्ह सोडसोड्या म्हज्या मोगाचेर हे संवसारांत हर एक कडेन म्हणटा तुज्यान आनी कांयच जायना तुका सैरीकच मेळना तुका भुरगींच जायना तुजो बिजनेस टोटली हो बिजनेस जायतच ना मागा सोम्या हांवें कितें करीत जाय त्या खातीर जेरुसलेमाक आयिल्लो लोक यात्रीक लोक परबेक आयिल्लो लोक पेद्रूक म्हणटा ती आमी कितें करीत जाय आज विचार एक जेजूला बसून सोम्या हांवें कितें करीत जाय जेजू तुज्या लागीं उलयतलो आमेन दोळे आमचे धांपया प्रत्येक तुज्या हातान म्हजी जिवीत आज हांव समर्पिता म्हणून ते जेजूक सांगया वेळा काळजांत हांव उलो मान ते जेजूक सांगया वेळा म्हजी जिवीत तुज्या हातान दिता सोम्या तुवेंच म्हाका चलोवन व्हरचें तुवेंच म्हाका राखून व्हरचें म्हजें जिवीत परिवर्तन कर सगळ्या वायटांतून म्हाका निवार म्हणून सगळीं सांगात म्हणून म्हणया वेळा वय सोम्या जेजू वय सोम्या जेजू जेजू म्हज्या राया म्हजें जिवीत तुज्या हातान दिता सगळें कॅन्सर पिडेस्ता डायलिसीस पिडेस्ता मरणाच्या कणेर आसल्या आयसीयूत आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या प्रत्येक कश्टान वळवळटल्या जण एकल्यांक पेटिशनां बरोवन गेल्ल्या आमच्या लागीं नांवां दिल्ल्या हर एकल्या बाबडे जिवीत तुज्या मुखार उबारता सोम्या
म्हजे जिवीत तुका दिता जेजू सगळे मोड्या वळा सकाळीच्या वेळा आज म्हजे काळीज म्हजे मौन म्हजे जिवीत हांव तुका दिता जेजू तुवें सोडून वरीचे सुम्या म्हज्या लागीं जावचें ना तुवें सोडून वरीचे तुवें सोडून वरीचे तुवें सोडून वरीचे म्हजें जिवीत नवें कर सगळ्या वायटांतल्यान निवार सगळ्या सांगलेतां सगळ्या भानगडीतां काळोखाच्या पदवेतां वायट सांगलेतां म्हाका सुटका आनी सर्वांत लाभय म्हणून तुजेले परत मागता भुरग्याची एग्जामी आसा कोणाचे टेस्ट आसा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा हे सगळ्यांक तुज्या त्या सरेंडर मागता जेजू तांचे दायने जेजू मगाचें तुमच्या जणेकलो दीस आयचो आशिर्वाद असो बेसो असो कृपेचो जावं दी प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात आमी अनाउन्स केल्ल्या परमनन्स आज 2:45 तो 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन हर एकल्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर आसतले जायतीं भुरगीं ह्या दिसांनी एग्जाम्स बरोवन आसात 10व्याच्या भुरग्यां खातीर 12वेच्या भुरग्यां खातीर विशेष मागणे आज विशेष आराधनेंत आमी मागतले हांव जण एकली भाव भयणी ह्या ऑनलायन आराधनेंत जॉयन जावया सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया तशेंच चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर लायव्ह आराधना उपरांत 4 तो 6 वरां चर्च हॉलान विणवणी आसतले 6:30 वरां तो 7 वरां मीस 7 तो 9 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतले हर एकल्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर बॉम्बेंत आसली भाव भयणी येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया तशेंच ह्याच सोनवाराच्या दिसा जानेवारीच्या 30 आनी 1 तारखेर राती 10 वरां तो सकाळी 5 वरां पर्यंत विशेष नायट विजिल आसतले मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चियन चर्च नायगांव ईस्ट ह्या सुवातेर ब्रदर प्रकाश डिसोजा फादर डॉमिनिक आनी इतर यासक हजार आसतले सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया तशेंच फेब्रुवारीच्या 6, 7 आनी 8 तारखेर शुक्रार सोनवार आनी आयतार 3 दीस विशेष रितीर आसतले आ लेडी ऑफ डोलर्स चर्च तिर्तळ्ळी दुकी सायबिणीची फिरगस तिर्तळ्ळी ह्या सुवातेर ह्या 3 दीस वेळ अशें जावन आसा फेब्रुवारीच्या 6 तारखेर संजे 4 वरां तो राती 8 वरां पर्यंत 7 फेब्रुवारी 2 वरां तो संजे 8:30 वरां पर्यंत 8 फेब्रुवारी सकाळी 9 वरां तो संजे 4:30 वरां पर्यंत आसतले ब्रदर प्रकाश डिसोजा फादर विरेश आनी इतर यासक हजार आसतले सांगा एकामेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचनो युकेंत आसल्या जण एकल्या भाव भयण्याक एक बरी खबर जावन आसा एका दिसाचे विशेष डेलिव्हरन्स अँड ब्लेसिंग कन्वेंशन आसतले क्रिस्टल ग्रँड 3 बाथ रोड स्लाव UK हे आसतले फेब्रुवारीच्या 14 तारखेर जण एकल्या भाव भयण्याक एक वोत्तायचे आपणे जावन आसा युकेंत असल्या भाव भयण्यांनो येया तुमच्या कुटुंबा सांगाता तरणाट्यांनो तुमकां एक विशेष आपणे जावन आसा ब्रदर प्रकाश डिसोजा फादर जोसेफ फेडाटू आनी इतर यासक हजार आसतले सांगा एका मेका येया व्हडा संख्यान सोम्याची दैवीक सकत आनी कृपा अनुभव करया ह्या रितीरे खातीर रेजिस्ट्रेशन आसतले पोस्टरार आसले QR कोड तुमी स्कॅन करियेत वा डिस्क्रिप्शनार लिंक आसतले त्या लिंकार क्लिक करून ह्या रितीरे खातीर तुमी तुमची नांवां दखल करियेत ह्या सर मांडोवळे खातीर सांगाता मेळून आमी मागया आमेन परत च्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज लॉर्ड एकली भयण आपली आनी आपल्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेता तिजो पूत लिव्हर आनी किडनीच्या प्रॉब्लमांत आसलो तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें तिका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ती दनपाराचे सांजेचे आनी सकाळीचे मागणे कंटिन्युअसली पळोवन आसली थंय तुमचे वर्ड ऑफ गॉड बी ती कंटिन्युअसली रिपीट करन आसली आतां तिजो पूत बरो जाला येदे वडा जाप केल्या धन्य देवाक ती काळजातावन अर्घा दिता
तशेंच तिची टेस्टमनी तिका सभा तेंपातावन काम नासतना आसली, कामाच्या सोदनेन सबारदेगेनी इंटरव्यू दिवन आसली, बट केंतुनी ती सिलेक्ट जायनातली. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें, तिका वर्ड ऑफ गॉड दिले. ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिका बऱ्यांतलें बरें काम, बरो पोस्ट ताका फावो जाला. येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. मार्ता म्हणले भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. ती आपलो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर ती पेटिशन घाल्लें. तशेंच दनपाराच्या मागण्या वेळार आनी सकाळीच्या मागण्या वेळार ती मागून आसली. दनपाराच्या सक्रामेदाच्या आराधना वेळार ती भक्तीपणान मागून आयली की तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर, आनी तिका देवाचें उतर जावन जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आतां तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येयला. येदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज लॉर्ड. एकली भयण आपल्या दुवेची टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिची धूव युकेंत वस्ती करनासले. थंय ताका पयशाचे मस्त प्रॉब्लम जावन आसले. तेन्ना तिच्या मम्मी लागीं ताणें सांगलें की ताका मस्त प्रॉब्लम जावन आसा, मस्त कश्ट जाते आसा थंय रावूंक म्हूण तिणें सांगूंक लागली. तेदवा तिच्या मम्मीन डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड ती रिपीट करताली आनी आपल्या दुवेक कितें रिपीट करून सांगता आसली. आनी आपल्या दुवेक सकाळीचे मागणे रायज वेजेस पळोवन ती सांगता आसली. आनी तिगी सगळे सकाळीचे, दनपाराचे आनी संजेच्या मागण्या वेळार ती वांटेली घेवन आसली. आतां आपल्या दुवेचे ते पयशाचे समस्ये नापैस जाला. येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दितात. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता. तिका सबार तेंपातून खोंकली, ताळ्यान दूख आनी कांसुलान मस्त दूख सुरू जाल्लें. कितले वखद केल्यार ते रावनातले. तेदवा तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें. देवाचें उतर दीस रात म्हणल्या वरी भायर भितर वेताना कंटिन्युअसली रिपीट करनासली. आनी दनपाराच्या आराधना वेळार देवा लागीं मागून आसली की आपल्याचे ताळ्याचे दूख, खोंकली आनी कांसुलाचे दूख बेगी गूण जावन दी म्हूण देवा लागीं मागून आसली. विदीन 2 डेसा भितरच आपली ताळ्या दूख आनी कांसुलाचे दूख आनी खोंकली नापैस जाली. येदे व्हड आजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू.